जेजू आमच्या बदलेक कुर्सार मेल्लो जावन आसा. इंग्लिशान म्हणटात सबस्टिट्यूट. जीजस बिकेम एन सबस्टिट्यूट फॉर मी एंड फॉर अस म्हणल्यार बरी. म्हळ्यार म्हज्या बदलेक सुलाबेन आमी समजूनशें जाल्यार आमी पळयता एका वाटेर सदां वयचें एक बस जावं पुरो खंयचेय एका नांवाचें सदां वता इतल्या 7 वरार. आज तें ना जाल्यार त्या दिसा एक दुसरेंत बस येता. बस येता आसतना त्या बसार एक बोर्ड घालतात बदली गागी म्हणून. बदलेक त्याच प्रमाणे मोगाच्या भावा भयणीनो जेजूक पळयता आसतना म्हाका आनी तुमकां हर एकल्यांक बघा जाय म्हज्या बदलेक जेजू कुर्सार घालता. हांवें आसा जें आसलें तें, तुमी आसा जें आसलें, हांवें आसा जें आसलें, आज तो तें आसा. आज म्हळ्यार आज न्ही, त्या दिसा तो तें कित्याक उमकळ्ळो म्हळ्यार गे आमच्या बदलेक. ताणें मनशा कुळाचेर आसले हर एक शिराप ताचेर घेतले. जेजून कुर्सार भेटयल्लें बलिदान येवकरिस्ताच्या संभ्रमा वेळार आमी तें संभ्रमता. म्हळ्यार जेजून भेटयल्लें बलिदान आमकां एक संभ्रम. जेजून भेटयल्लें बलिदान आपल्याच जिवाचें तें कुर्सार तें आमकां एक संभ्रम. कित्याक म्हळ्यार नांतर जाल्लें जाल्यार आमी हर एकल्यांनी हेमकोंडांत ससनाच्या ससनाक त्या पालवानांतल्या उज्यांत आमी लासा जाय आसले. ससनाच्या ससनाक म्हळ्यार ससनीक जिवीत म्हणलें 2 रितीचें आसा. एक देवा सांगता ससनाक जियोवचें आनी एक हेमकोंडान वा देवसारा सांगता म्हणयेत ससनाच्या ससनाक. तेंय मरण ना, सर्गारी मरण ना, हेमकोंडांत ना, पूण हेमकोंडांत सदां पालवानांतल्या त्या उज्यांत, पूण सर्गार सदांच देवा सांगता. त्या हेमकोंडांतलें आमकां बचाव करूंक जेजून आपणाच्या जिवाचें बलिदान कुर्सार भेटयलें आनी तें निमाण्या ब्रेस्तारा दिसा ताणें संभ्रमलें. उंडो आनी दाका वायन घेवन हे म्हजें मांस आनी रगात म्हणून ताणें सांगलें आनी शिसांक वांटून दिलें. आनी हर एका येवकरिस्ताच्या बलिदानाच्या संभ्रमा वेळार आमी तेंच करता. आनी मोगाच्या भावा भयणीनो निमाण्या शुक्रारा दिसा ताका हें बलिदान भेटोवंक आसल्या निमती ताणें निमाण्या ब्रेस्तारा दिसा शिसां सांगता हें जेवण पास्काचें जेवण वा तें ताच्या फाल्यांच्या दिसा ताणें कुर्सार भेटोवंक आसच्या त्या जिवाचें बलिदान उंड्या आनी दाका वायनांत आपणाचें मांस आनी रगात जावन तो रूप ताणें घेवन आमकां ताणें तें सेवूंक दिलें. तेंच हांगासर सेवच्याक आमी हांगासर आयल्या आनी एका रितीन ताचें उतार म्हणलें तो जिविताचो उंडोय सेवूंक आमी हांगासर आयल्या. तर मोगाच्या भावा भयणीनो जुवोसो वांजेल 10वो अध्याय 10वी ओळ तुमी वाचल्यार थंयसर जेजू म्हणटा सोर येता फकत सोरूंक जीवेशी मारूंक आनी विबाड करूंक, पूण हांव आयलां तुमकां जिवीत मेळोवन दी म्हणून बरोवन ओमतोच्या मापान तें मेळोवन दी म्हणून. हेंच केल्लें जेजून आमाचो मेस्तां खातीर. आनी आयच्या वांजेलांत आमी तेंच आयकता. 100 बोकरे एकल्याक आसल्यार सांडून गेल्लो एकलो ताच्या फाटल्यान तो सोदून वेता आनी तो मेळ्ळे उपरांत कोण सांडून वचनातले तांच्या की चड ह्या सांडून वचोन पाटी मेळ्ळेल्या त्या बोकऱ्या विशयान ताका वतो संतोश जाता म्हणून. आनी निमाणें जेजू सांगता तेंच परी ह्या ल्हाना मदलो कोणूच एकलो नाच जायनाय म्हणून तुमच्या सर्गींच्या बापाची खुशी. जुवोच्या वांजेल्यांत 3रो अध्याय 16वी ओळ हेंच म्हणटा आमी साबार फावटी आयकल्लें आसा वाचल्लें आसा. देवान संवसार असोय मोग केलो गे आपल्या एकल्याच पुताक ताणें ओपून दिलो. ताका सत मानतल्या कोणाचोच नाश जायनाये बघा तांकां हर एकल्यांक सासणीक जिवीत मेळा जाय. मोगाच्या भावा भयणीनो आमच्या जिवितांत आमी पळय वेळ जाल्ले इतलेंच. एक सोरान येवन आमकां फोट शिकोवचें, एक जेजून येवन आमकां सत शिकयल्लें. एक सोरान येवन आमकां फोट शिकोवचें आनी जेजून येवन आमकां सत शिकयल्लें. हे दोनूच संगती आसच्यो. आनी जेजून शिकयल्लें सतां पवित्र पुस्तकांत आसात आनी दुस्मानान वा देवसारान शिकोवच्यो फोट गजाली त्यो आमकां संवसारांत जायत्यो आयकूंक मेळटात. देखून हांव खंयचें आयकतां, खंयचें नियाळटा, खंयचें जियेता ताचेर होंदून आसा म्हजें जिवीत.
देखून किर्तन 150 किर्तन आसात आमकां सगळ्यांक कळीत आसा. पयलें किर्तनच म्हणटा ताचें हेडिंगच आसा 2 वांटो म्हणून. जो मनीस कोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे चलना, पातक्या सांगाता बसना वा आधर्म्या सांगाता बसना, पातक्यांची वाट धरिना, तो भागी. तो वळच्या उदका देगेर लायलेल्या रुखा बरी, ताची पानां केदींच बावानान. जो आपल्या काळार फळ दिता, जें सगळें तो करता तें सुफळ जाता, अशें मुंदरून वता तें किर्तन. पूण खोटे मनीस तशें न्ही म्हणून. मोगाच्या भावा भयणीनो, दोनूच वांटो आसच्यो. एक जेजू क्रिस्ताक सत्मानचें आनी एक दुस्मानाक ताची शिकोवण आमची करून घेवची. आदाम आनी एवेक जाल्लें तेंच. देवान शिकयल्ली एक शिकोवण आसली, मागीर थंयसर दुस्मान थंय आयलो. ताणी देवान शिकयल्ली शिकोवण विसरून दुस्मानान शिकयल्लें तें स्विकार केलें. ताच्या उपरांत कितें जालें आमी जाणाव. आनी निमाणें आमी सगळी आदामाच्या भितरच आसल्या निमती तें आविदेय जावचो स्वभाव, पातकाचो स्वभाव आमकां हर एकल्याक आयलो. एका बियाच्या रुपार आदामाच्या भितर हांव आनी तुमी आनी मुखार जल्मोवची भुरगीं सगळीं ताच्या भितर आसलीं. देखून केरळा आदाम आविदेय जालो. तें आविदेयपणा वा पातकाचो स्वभाव सगळ्या मनशा कुळाक आनी मुखार जल्मोवच्या पिळगेक तो पाचार जालो. पूण दुसरो आदाम वा जेजू क्रिस्त म्हणलो आयलो, ताणें खंयच्याय विशयांत देवाक तो आविदेय जायनासतना कितें आदामच्या आविदेयपणा वरवीं आमचेर आयिल्ली ख्यास्त ती ताणें ताचेर काडून उडयली. आनी त्या खातीर ताका इतलें मोल दिवचें पडलें की ताच्या जिवाचें बलिदान कुर्सार भेटयचें पडलें. ताणें पातकां बोगसिल्लीं म्हूण तोंडान सांगलें मात न्ही, ताका फारीकपण दिवंक आसलें तेंच ताणें ताच्या जिवाचें बलिदान कुर्सार भेटयल्लें जावन आसा. हर एका येवकरिस्ताच्या बलिदानाच्या संभ्रमा वेळार तेंच आमी चलयता. ताका सांग म्हळें जेजून भेटयल्लें ताच्या जिवाचें बलिदान आमकां संभ्रम, आमच्या जिणेचो संभ्रमच हो जावन आसा. केरळा आमी जेजून कुर्सार भेटयल्या बलिदानाचो उगडास काडटा, तो एक आमकां संभ्रम जावंक पावता. देखून जेजून म्हणलें हें म्हज्या उडासा करात म्हण. जेजू तूं इतलो आमचो मोग केलाय. एक सवाल म्हाका आनी तुमकां उदेचे, जेजू कित्या खातीर तुवें इतलो म्हजो मोग केलोय? वा देवाक आमी एक सवाल घालचे, देवा कित्या खातीर तुवें तुज्या पुताक म्हजे खातीर बली भेटयलोय? तुजो मोग तो म्हाका वर्णूंकूच जायना म्हणल्या बरी एक बोगाप आमकां येज, एक सवाल आमकां येज मोगाच्या भावा भयणीन. देखून एफेसकारांक बरयलें पत्र पयलो अध्याय तुमी वाचशात जाल्यार थंय आमी पळयता. हरसिल 3री वळ तावन आमी वाचता, हरसिल्लो जावं देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप, क्रिस्त सवय आमकां आसा त्या एकवटांत सर्गीची सर्व आत्मीक देणी आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यान. आमी सगळीं आशिर्वादां होगडावन घेतिल्लीं, सगळीं आशिर्वादां आदामच्या आविदेयपणा वरवीं होगडावन घेतिल्लीं परसां आमी जाल्ल्या. पूण जेजू क्रिस्ताक आमी सत्मानलेल्या वरवीं क्रिस्त जेजूच्या एकवटांत आमकां आसचें, आमकां सर्गींची सर्व आत्मीक देणी आमचे वयर वतून देवान आमकां आशिर्वादांनी भरल्यान. म्हळ्यार हर एकी जेजूचें आमचें जालां. जेजून देवाक विधेय जावन कितें मुकूट जोडलो गी, कितें ताणें पदवी जोडली की तीच आमची जाल्या. कित्याक जेजू आमच्या बदलेक कुर्सार मेल्लो जावन आसा. इंग्लिशान म्हणटात सबस्टिट्यूट. जीजस बिकेम एन सबस्टिट्यूट फॉर मी एंड फॉर अस म्हणल्यार बरी. म्हळ्यार म्हज्या बदलेक सुलाभेन आमी समजूनचें जाल्यार आमी पळयता एका वाटेर सदां वयचें एक बस जावं पुरो खंयचेय एका नांवाचें सदां वता इतल्या 7 वरार. आज तें ना जाल्यार त्या दिसा एक दुसरेंत बस येता. बस येता आसतना त्या बसार एक बोर्ड घालतात बदली गागी म्हणून, बदलेक. त्याच प्रमाणे मोगाच्या भावा भयणीनो, जेजूक पळयत आसतना म्हाका आनी तुमकां हर एकल्यांक बघा जाय म्हज्या बदलेक जेजू कुर्सार घालता. हांवें आसा जें आसलें तें, तुमी आसा जें आसलें, हांवें आसा जें आसलें, आज तो तें आसा. आज म्हळ्यार आज न्ही, त्या दिसा तो तें कित्याक उमकळ्ळो म्हळ्यार गे आमच्या बदलेक. ताणें मनशा कुळाचेर आसले हर एक शिराप ताचेर घेतले. गालातकारांक बरयल्लो पत्र 3रो अध्याय 13वी वळ म्हणटा, आमचे पासून शिरापलोलो जावन क्रिस्तान आमकां नियमशास्त्राच्या सर्व शिरापांतलें सोडयल्यान. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, कुर्सार उमकळटलो हर एकलो शिराप पडलेलो जावं. हें पवित्र पुस्तकान बरोवन घालां जाल्यारय थोड्या पटी आमकां दुबाव भोगता आमच्या कुटुंबान शिराप आसा म्हणून. थोडे शिकोवणदार येवन 25,000 50,000 म्हाका दिया, हांव तुमच्या कुटुंबांतलो शिराप काडटा म्हणून सांगतात. पवित्र पुस्तकाच्या उतरांची वळख म्हाका ना जाल्यार हांव आज हांगा येवन मागोवंक पुरो.
देवा म्हज्या कुटुंबांतलो शिराप काड. जेजू देव म्हणटा शिराप काडला म्हण पवित्र पुस्तकान बरयला. तुजो शिराप म्हज्या पुताचेर हांवें घालून ताका कुर्सार बली भेटयल्ली आनी तूं म्हजेर येवन म्हज्या कुटुंबांतलो शिराप काड म्हणटाय गी. वा कोणाकी शिकोणदार सूख शिकोणदाराचें आयकोन तुमगे शिराप आसा म्हण तूं फात येताय गी म्हणटा. आमचे पासत शिरापलोलो जावन क्रिस्तान आमकां नियमशास्त्राच्या सर शिरापांतलें सोडयलां. पवित्र पुस्तक कोणाक कुर्सार मारचें आसलें मोगाच्या भावा भयणीनो? शिराप पडलेल्यांक, लुटकारांक, खुनीकारांक, सोरांक. तो म्हजो जागो जेजून ताचेर घेतलो. अशें जायतीं सतां पवित्र पुस्तकान बरयल्लीं आसात. आनी जर तर ती म्हाका कळ्ळी जाल्यार एक सुडका जोडलेलें जिवीत हांव जियोंक जाता. देखूनच जुवोसो वांजेल 8 अध्याय 31 आनी 32 वळ तुमी वाचल्यार कळटा. जेजू म्हणटा आपणाक सतमन तेल्या जुदेवांक जेजून म्हळें म्हज्या उतरांक तुमी खाल जावन चलशात जाल्यार तुमी म्हजे खरेशीत जातल्यात. तुमी सत जाणां जातल्यात, सत तुमकां सुटका दितले. जेजून आमचे खातीर सक्कडी कर्ण संपयला. एफेसकारांक बरयलें पत्र 1 अध्याय 7 आनी 8 वळ वाचल्यार क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं आमकां आमच्या पातकांचें बोगसणें मेळ्ळां. बेश्टेंत मेळो ना. क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं आमकां आमच्या पातकांचें बोगसणें मेळ्ळां. आमकां सोडवण लाभल्या. आमकां सोडवण लाभल्या. लाभतेली म्हणो ना, बोगसणें मेळटलें म्हणो ना. बोगसणें मेळ्ळां म्हणून हांवें कशेंय पातकान जियेवत म्हणून अर्थ न्ही. म्हज्या पातकां आनी मुखार करच्या पातकां की आनी मुखार जल्मोवच्या पिळगेन करच्या पातकां की जेजून कुर्सार बली भेटयल्या ती पातकां ताचेर ताणें घेतल्यांत. त्या बोगसणेचेर म्हाका फात येणी आसूंक जाय आनी हातूंत 2 विशय भायर येवंक जाय. एक म्हाका देवा जेजून बोगसिला म्हणली फात येणी. दुसरें आनी कोणेय म्हजे विरोध पाता केल्यार ताका बोगसी नासतना बिलकूल हांवें रावोंक नजो म्हणलो विशय हातूंत म्हाका स्पश्ट जाय. कित्याक जेजून कोरोड आनी देवें आसल्या म्हाका म्हजी पातकां ताचेर घेवन ताणें म्हाका बोगसणें दिलां. हांवें पेल्याक बोगसूंक आसा ना. बोगसणें आसा जाल्यार जेजूच्या बोगसण्याचेर म्हाका फात येणी ना म्हणून. आनी ना जेजूचें बोगसणें आपणायनातलो व्यक्ती सर्गार वचूंक शकना. उडास दोरा. जेजून देखूनच पेद्रूक जेजून म्हणलें हांव तुजे पांय धुयना जाल्यार तुका म्हज्या राजांत जागो आसचो ना म्हणून. म्हळ्यार जेजून म्हाका नितळ केल्ल्या शिवाय ताणें म्हजी पातकां बोगसिल्ल्यान म्हणली फात येणी म्हाका नान जाल्यार हांवें सर्गार वचूंक असाध्य मोगाच्या भावा भयणीनो. आनी पेल्याक जर तर हांव बोगसिना जाल्यार जेजून म्हाका बोगसिल्ल्या त्या संगतीचेर हांव फात येणी दवरना म्हूण जालें आनी जेजूच्या की व्हरतो हांव म्हूण जालें. तशें जावंक बिलकूल साथ दिना. देखून जेजून म्हाका बोगसिलां. देवान जेजू मुखार म्हाका बोगसिलां म्हणली फात येणी. दुसरें हेरांक हांवें बोगसूचो कायदो म्हाका आसा म्हणलें हांवें उडास दवरचें. देखून कोलोसाकारांक बरयलें पत्र 2 अध्याय 13 वळ म्हणटा कायद्या सरी आमचे विरोध आसलेले अपराधाचे लेखपत्र ताणें पुसून काडलें, कुर्सार खिळावन नाश केलें. कायद्या सरी आमचे विरोध आसलेले अपराधाचे लेखपत्र ताणें पुसून काडलें, कुर्सार खिळावन ताणें नाश केलें. थोड्यांक दसूंक पुरो हांवें 25 वर्सां पयलीं एक सूख ती बोगसणें मेळ्ळी गी ना गी. कुंभसारान पयलें सांगिल्लें परतून सांगचें हें पुरा सवय थोड्यांक आसा जावंक पुरो. देवाच्या बोगसण्याचेर फात येणी नातुल्लो अशें करता. ताका एक अंतस्करणाची कांतवणी. सूख केल्यार मानून घे, परतून केलाय जाल्यार ना म्हणून हांव सांगना. पूण केल्लें परतून सांगचें बोगसणें मेळ्ळां गी ना गी म्हणली एक कांतवणी. तर जेजून कुर्सार भेटयल्ल्या बलिदानाचेर म्हाका फात येणी ना म्हणून जाता. तर मोगाच्या भावा भयणीनो आमी भागी जावन आसा. आमच्या बदलेक जेजू कुर्सार मेलो आनी कुर्सार मारचें कोणाक म्हणून पोरण्या सोल्ल्यान बरयल्लें तें सर बरयलां. गालातकारांक 3:13 पवित्र पुस्तकीच बरोवन आसा. कुर्सार उमकळटलो, हरी एकलो शिराप पडलोलो. देवाचो पूत शिराप पडलोलो जाला. जेजू क्रिस्त शिराप पडलोलो जालो. कित्याक? म्हजे खातीर, तुजे खातीर, आमचे खातीर. तर मोगाच्या भावा भयणीनो जेजू आमचो सबस्टिट्यूट आमच्या बदले कुर्सार मेल्लो जावन आसा. तो सुकोवन गेल्ल्या आमकां सोदून आयिल्लो जावन आसा. बरो गवळी जावन आसा. आमी एकल्यानी आमी नास जायनाचे म्हणून ती बापाची खुशी ती जारी करूंक तो आयिल्लो. देखून जेजून म्हळ्यार हांव आयला म्हजी खुशी करूंक न्ही, बापाची खुशी कितें गी म्हळ्यार ताणें म्हजे आदीन दिल्ल्या एकल्याक सयत हांवें होगडायनाये बगर हर एकल्यांक सस्नीक जिवीत मेळ्ळा जाय. तीच बापाची खुशी तीच करूंक हांव आयला. तेंच ताणें केलें. हें मनीस जाल्यार हर एकल्यांनी मानून घेवंक आसा. तांचो जात कात ना. तूं मनीस गी तर तुवें क्रिस्ताक सत मानूंक जाय. तूं मनीस म्हूण तुका भोगता गी. दादलो स्त्री सोडल्यार दुसरें कांय ना. मनीस म्हणलो मात्र आसूं. तातूंत 2 ग्रूप म्हळ्यार दादलो आनी स्त्री मात्र. ही जात कात म्हळ्यार आमी केल्या.
आनी जातीमध्ये 1000 पंगड आमी केल्यात पूण दादलो आनी स्त्री हें सोडल्यार दुसरें कांयच ना. हाणें हर एकल्यानी क्रिस्ताक म्हजो सोडवणदार म्हूण मानून घेवंक आसा. देखून जो हांव रोमाकारांत बरयलें पत्र 10 अध्याय 9वी ओळ म्हणटा जेजूस सोमी कोण जेजूस सोमी सोडवणदार देव म्हजो म्हणून मानून घेता ताका तारण मेळटलें. हर एकल्यानी जेजूस म्हजो सोमी म्हळ्यार धनी सर्वस्व म्हजें जेजू म्हणून मानून घेवंक आसा. आनी देव तोच म्हजो खरो देव आनी सोडवणदार जेजूनच म्हजी सोडवण केल्ली हें सत हर एकल्यानी तोंडांत उसारूंक आसा काळजांत हांव सतमानूंक आसा. हें जावन आसा आमी दिसपट्टे करूंक आसलें काम मोगाच्या भाव भयणीनो. तर आमी उडास दवरया. सांता भक्तां लागीं आमी येता आसतना जेजून कितें केलां तें आमी परत म्हाका दी म्हूण थोडे फावटी आमी सांगता. पूण कितें देव जेजून म्हाका दिलां तें म्हाका पयलें कळीत आसूंक जाय. देव म्हणटा म्हज्या पुता मुखार सगळें हांवें तुका दिलां. तुवें मागणें करूंक आसा निरंतरी करूंक आसा. पूण कशें जेजून तुका कितें केलां पळय त्या खातीर अर्गां दिवचें मागणें म्हूण. हर एकल्यानी देखून तेसलोनिकांत बरयलें पयलें पत्र 5 अध्याय 16, 17, 18 ओळ वाचल्यार तुमकां कळटा सदांच कुशाल बरी जाया कळनासतना मागा हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवा कळीत करा. तेन्ना तुमच्या जाणवायेन आटापूंक नजो जाल्लें तें देणें म्हणजे देवाची समाधान तुमची काळजां आनी मनां क्रिस्त जेजूच्या एकवटान सबीत राखतली म्हणून. कळनासतना मागा सदांच कुशाल बरी जाया सर घडीत आनी देवाक अर्गां दिया. मागणें करूंकूच आसा पूण कसलें अर्गां मागणें कित्याक तितलें देवान जेजू क्रिस्ता मुखांत आमचे खातीर गेला. धर्मदूत सांत भक्त सक्कडी त्या देवाचो मोग तो जाण जावन तो मोग तांच्या जिणेंत अनुभव करून पेल्याक वांटूंक त्याच जेजूक पेल्याक दिवंक वाव उरलेले जावन आसात. तांचे पैकी जूद तादेव एकलो जावन आसा. आमी सांताक मान करता आसतना मोगाच्या भावा भयणीनो जर तर तांची देख आमी घेवंक फुडें सरना कांयच फायदो ना. आमी चिंतचे नाका हांव कळनासतना पूण शेताक वेता कळनासतना नवें कळनासतना भाग घेता तांतूं संतोश पावचें नाका. पूण कितें तरी तांच्या जिणेंत आसली बरी देख हांवें घेतली गी तांणी कसो क्रिस्ताचो मोग केलो पाटलाव केलो ती देख हांवें घेतल्या गी म्हणल्यार सवाल आमी आमकांच विचारूंक जाय. तर मोगाच्या भावा भयणीनो देवाक आमी अर्गां दिवया. आदवेंत काळार आमी आसा जेजू निजायकी येवचो काळ चड पयस ना उडास दवरा. जेजू निजायकी परत येवचो वेळ पयस ना लागींच आसा. देखून देवाचे उतार म्हणटा देखून ह्या संवसाराच्या राटावळीन आमाल पिवण्यांत आनी फेस्तां मारच्यांत आनी संवसाराच्या राटावळींत तुमकांच बुडोवन दवरिनाकात. तो केदाळा येता खंयच्या घडये येता कोणूच नेणा जाल्ल्यान हर एका घडये जेजूक स्वागत करूंक हांवें आयतो आसूंक जाय. 2025 वर्सांचो जुबलेव क्रिस्ता जेजूच्या जल्माचो आचरण करूंक आमी आयती जाल्या तितलीं वर्सां संपलीं आनी त्या जेजूक हांवें समजो ना जाल्यार त्या जेजून म्हज्या खातीर कितें केलां म्हणलें म्हाका कळीत ना जाल्यार त्या जेजू खातीर हांव अर्गां दितेच ना जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो उपरांत आमकां तें मारूंक पडटलें. देखून पयल्यान पयलें जेजून म्हजे खातीर कितें केलां म्हणल्यार आमी समजून घेवया. त्या पासत देवाक आमी अर्गां दिवया जेजूकय आमी अर्गां दिवया. तिनच उतरां आमच्या तोंडांत आमी उसारया. ताका वेळ पळोवंक ना जागो पळोवंक ना आनी खंयचो काळ म्हूण पळोवंक ना. निरंतरी आमच्या तोंडांत तावन अर्गां मागणें वळत जाय काळजांत तावन आमी तें सतमानी जाय आनी आमच्या तोंडांत तावन ती वळत जाय. तशें जायचें जाल्यार जेजू विशांत आनी की चड आनी चड आमी जाणवाय जोडूंक आसा तें आमी उडास दवरया. तर आज आमी संभ्रमचें एवकारिस्ताचें बलिदान आमकां आदाराचें जावं आनी जेजूक एवकारिस्तांतल्या आराधन करूंक आमी उपरांत वता आसतना खऱ्या आराधकांनी सतान आनी आत्म्यान देवाक आराधन करी जाय म्हणून समार्याच्या स्त्रीक जेजून सांगलें जुवोचो वांजेल 4 अध्याय 26 ओळ म्हणटा खऱ्या आराधकांनी सतान आनी आत्म्यान देवाक तें तसले आराधक बापाक जाय म्हूण थंयसर बरोवन घाला. आमी स्वताचें उतार घेवन देवाक आराधन घेवचें करी जाय आत्म्यांत हांव म्हळ्यार आमच्या 5 सेन्स नॉलेज हांव म्हज्या दोळ्यांक कितें दिसता म्हाका कितें समजता तशें आमी देवाक आराधन करूंक जायना. आत्म्यांत हांव म्हळ्यार हांवें तें म्हाका
कितें समजना जाल्यार भावार्थान हांवें जेजून म्हजे खातीर केल्लें मानून घेवन तें हांवें परगट उसारन ताका हांवें आराधन करी जाय. तें आराधन ताका मानचें तसलें जावन आसा. ताकाय आमी आयती जावया आनी येवकारिसांतलो जेजू ताका सेवता आसतना एक वर्तें भाग आमकां देवान फावो केला. जेजूचे मांस आनी रगार सेवचें म्हणलें आमी जाणा जावया. कोणाचेरय आमकां राग द्वेश मोसोर आसा आनी कुमसार जालो देखून बोगसाणें मेळ्ळें आनी परतून हांवें आनी एका कुमसाराक तयाराय करूंक आसा देखून परतून रागार जियोंक आसा ना बोगसाण्यान जियोंक आसा म्हूण तसलें चिंताप खोटें चिंताप आमकां नाका. सगळ्यांक बोगसून फावो त्या रितीन येवकारिस्त सेवंक आमकां आमी आयती करया.